Welcome back to Ingwa News. The Feast of Holy Cross, Santa Cruz, was celebrated with devotion and enthusiasm at Vitaldaswada in Morji, where Hindu and Christian communities came together for the occasion. This site is known for the unique coexistence of the Holy Cross and Tulsi Vrindavan, symbolizing Goa's tradition of communal harmony. Devotees lit candles at the cross, while traditional Hindu Laman Deva continued to burn nearby, reflecting the village's shared cultural and spiritual heritage. आम्ही हांगर पळयतात की हांगासर आमच्या मांडार कपेल म्हणटात आणि हांगाचे वार्षिक फेस्त आसता आणि फेस्त हे सजाव जाल्या उपरांत जो पयलो आयतार येता तेन्ना हे सजाव जाल्या उपरांत हे फेस्त साजरे करता आणि ह्या फेस्ताचे एक वैशिश्ट्य आसता की हांगासर जे आमचे हिंदू भाव आणि क्रिस्ती भाव आसात ते एकठांय येवन हे फेस्त करता आणि सर्व धर्म समभाव अशें मानपी हे फेस्त व्हडा प्रमाणात हांगासर साजरे केले वता. हांगासर जर आमी पळयले जाल्यार आमच्या क्रिस्ती बांधवांचो हांगासर क्रॉस आसा आणि हांगासर ते मेणबत्ती पेटयतात. तेच भशेन हिंदू धर्मांतलो एक वैशिश्ट्य जो दिवो आसता लामन दिवो, तोय लामन दिवो हांगासर पेटयल्लो वता. तातूंत आमचे क्रिस्ती भगिनी आसतले, हिंदू भगिनी आसतले, सगळे एकठांय येवन हो सण साजरो करता आणि हो सण पळोवपा खातीर हजारांनी लोक उपस्थित आसता. हे एक वैशिश्ट्य आसा अशें आमकां हांगासर पळयल्या उपरांत दिसून येता. कशा पद्धतीने हे फेस्त साजरे करता आम्ही पळयता हिंदू क्रिस्तांव हांगासर एक एकठांय येतात आणि हे साजरे करता. कशें आसता कशा पद्धतीचे परंपरा वर्सांची वर्सां जाली आमी सगळे मेळून एकठांय फेस्त करता. ओके. आनी सगळ्यांक उमेद आनी चड मागलेले वस्ती मेळटात सगळ्यांक. सगळे बसून सगळे हिंदू क्रिस्तांव कोण येतात तिजे भाव तेंचे सगळे कामां सगळीं सारकी जातात. देवान तेजे सदांच बेसां म्हज्या सदांच खुशी रावची तेच आमच्या गांवचेर घालचे. येस, थँक्यू.
Jerusalem.